पाऱ्याची घर काडली तेन्नाय बीन तांकां त्रास जातालो घर काडपाक, तेन्नाय तेंचे कडेन हें नाशिल्ली ऐपत ताकत नाशिल्ली. आनी आतां जे रेट वाडले तातूंय बीन तांकां ऐपत ना बाबड्यांक. म्हणजे त्या वेळार पासून आतां ताचें कारण कशें? आतां हळू तांची भुरगीं शिकूंक लागल्या. माझो आतां प्रश्न हळू ते हातून येता फ्रंटाचेर, म्हणून ते आतां फ्लॅटान बिटान पावल्यात. पूण म्हजो प्रश्न असो आसा की जेन्ना जागे जमनीचे रेट जेन्ना वाडटा, गोंयकारांक घेवपाक मेळना, तितून स्लम्सांक लिगलायज करप आनी जागे आमचे भायल्या लोकांक दिवप हें कितले पर्यंत सारकें? आनी हांवें परत एकदां सांगलें न्ही तुका, हे जे कोण सगळे खंय हांगा येवन पळय समजा पोर्तुगीज वेळा वयल्या पासून खंय तरी कोण तरी राविल्ले असतात, तांकांय तुमी इलिगल म्हणटात. आनी पयलीं ज्या भाटांनी किंवा खंय तरी काम करतना भाडकारांनी म्हणिल्लें ताका बरेपणान राव तूं थंय घर काडून म्हणटा, तांचे कडेनय पेपर ना, तेय इलिगल. तुजे प्रश्नाचे इलिगलाचे शब्द हांव सांगता, म्हणजे कोण तरी सांगता बरो मनीस आसता, राव रे तूं काम कर थंय कितें तरी, ताका कामय दिता. तेन्ना कामाय नाशिल्लीं, आतां तरी कामां आसा, आतां फॅक्टरीज हें तें सगळें जालां, वाडटा हें सगळें स्टार्टअप हें तें सगळें. तेन्ना म्हणटालें तें काड, तें एक बारीक घर काडून राव. तो घर काडून रावता, ताजे नंतर ताका भुरगीं जाता, मागीर तो वाडयता, इलिगल. ताजे कडेन इस्कुर्तूल ना, तो हाजो वर्ड पोर्तुगीज, स्टॅम्प पेपर ना, किंवा ताजे कडेन तो घर पास केल्ले प्लॅन ना, ताका हें सेल डीड सगळें. सो ते सरकार करता विचार. हांव पक्षाचो अध्यक्ष म्हणटकीर म्हजें काम कितें आसा की ह्यो सगळ्यो जनतेचे जितले जर समजा अडचणीचे विशय आसा, त्या अडचणीचे विशय आसा ते मांडप, पण तांकां वेवस्थीत कायद्याचे चौकटीन भितर बसोवन कशें हें करपाचें हेंच काम तर हें न्ही. सो प्रश्न सुटावो करून खंय तरी लिगल लोकां खातीर सरकार आसता. सो लिगल कशी करप जाता अशी कायदेशीरपणान भितर कितें आसा त्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो सरकारान करपाक जाय. म्हणजे सरकार कोणी तरी चार लोकांनी कोणी तरी लॅक ऑफ अवेरनेस ऑर ताका शिक्षण ना म्हणून ऑर कितें ना म्हणून कितें तरी इलिगल जाल्लें आसा घटना म्हणून सरकार काय तरी इलिगल करूंक शकना. सरकार कायद्याच्या चौकटीन आसता करतलो. आनी पक्ष हो हो ह्या जनतेंतल्यान वयर आयिल्लो आसा, त्या जनतेक आमी विसरूंक शकना. ताका मागीर तुमी नांव दितना वोट बँक म्हणून नांव दिता, पण जो पळय बशिल्लो पळय सरकार आसता ताका खंयचे ते प्रत्येक जनतेचें, तो मागीर खंयचो भायलो भितरलो किंवा तो आपलो वोटर काय तो आनी कोणाचो वोटर हेंय म्हणूंक शकना. त्या जनतेचें काय हॉस्पिटलान जसो वतकीर दोतोर तूं खंयचो काय म्हणून विचारता, पयलीं ताचें हें आसता प्रायमरी हें की ताका बरो करपाचो.